It is too early to comment on elections. It is another 2 more years. 2 वर्सां उरलेली आहा. सगळे आमदारांनी काम करचें. आमी चालू आहा आमचें काम. आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन खूब काम पेंडिंग उरलेलें आहा. ते चालू आहा. तेणें आपलें काम करचें. लोक डिसायड करतलो. People of Mandre constituency will decide who will be the next MLA. आमी कितले उलयले. हांव उलयलो, जीत उलयलो, आनी कोण उलयलो म्हणून तशें जायना तें. आमी पळयल्लें आहा की आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी आसूं खंयचीय कॉन्स्टिट्युएन्सी आसूं जेन्ना लोक म्हणटा की आमकां नेव आमदार हाडपाक जाय ते हाडटाच. आमी कितले सांगले आनी केले म्हणून तशें जायना. देर इज लॉट ऑफ वॉटर वीच हॅज टू फ्लो इन द रिवर्स ऑफ मांद्रे. जी ती रिवर येयल्या भितर आरांबोल केरीसून भितर गेल्या तर खूब आनीक 2 पावस येवपाचे आहा. तेजे उपरांतूच इलेक्शन आहा. Lot of water will flow, lot of tides will come, low tides will go, high tide will come. So people will decide whoever is the best, who will work for the people. जे लोकांचे दुःख आयकतलो, लोकांची कामां करून दितलो तो आमदार जातलो. सर तुमकां इंडिव्हिज्युअली तुमकां कॉन्टेस्ट करपाक इन्विटेशन हाऊ यू आर रिएक्टिंग फॉर दॅट ते डिसायड करतले. आमचे कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक ते म्हणत मायकल तू आनीक नाका जाल्यार आमी गेले मागीर मांद्रे. तो मायकल म्हणटा तो आपणा एवरीबडी रायट आहा. लोक आपयता पळय सगळ्यान पयलीं म्हाका दिसता लोकांनी आपोवचे पेक्षा ताका देव आपयता ते पयलीं पळोवन घेवचें. कित्याक हांव जेन्ना बांबोळेच्यान वयता पळय तेन्ना खुर्साक हांव पांयां पडटा तेन्ना थंय बांबोळे थंयसर खुर्सा कडेन देवा कडेन देवूय विचारता अरे तो मायकल खंय काय विचारता. ते पयलीं तेणी उतर थंय वचोन दिवपाचें कित्याक थंय वचोन पांयां पयलीं पडोंक जाय. दुसरें तुका जे तो स्टेटमेंट्स करीता आयज म्हाका दिसता तेणी स्टेटमेंट केला की कलंगूटच्या लोकांनी जर नाका म्हटलें म्हणजे खंय तरी तेची कॉन्स्टिट्युएन्सी लोक ताका रिजेक्ट करतात अशें जालां. आनी दुसऱ्या कडेन वचोन परत तेंच करूंक सोदता अशें तेजें स्टेटमेंट आहा. पूण ताका इतलेंच सांगूंक सोदता शिवोलचे लोक कितलेशेच पंच सरपंच शिवोलचे लोक कितलेशेच म्हाका येवन एप्रोच करतात आमची हांगा कामां जायनात मातशें कितें तरी जाता जाल्यार पळय म्हणून. सो तशें कांय ना. जर ताका दिसता कोण तरी ताका एप्रोच जाता आमकां खूब जाण एप्रोच जाता आनी आमी एप्रोच जाता तांकां हेल्पूय करपाक रेडी आहा. पूण तुमी म्हणटा तशें शिवोलचे तो म्हणटा तशें मांद्रेचे तशें म्हणटा पूण सरकारान तुमी एकाच हितून आसा. कोणाचे हें जालें मागीर सरकार काम करना जाल्यार लोकांक कितें जाय ते लोकांचेर डिपेंड आहा. लोकांक दिसता बाबा कोण कितें करता तेजे वांगडा आसता. पूण तूं म्हणटा सिओलचे लोक येता कामां जायना म्हणटा त्याच सरकारान त्याच सरकारान कोणा कामां कोण सरकार करना. तो स्टेटमेंट करता ताका कितें तथ्य आहा तो जाणा. कितें हांव कितें स्टेटमेंट कितें रियलिटी कितें आहा ती हांव जाणा आनी तूं वचोन मागीर वचोन ते दुसऱ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक वचोन विचार कितें आनी कितें फॅक्ट. पूण एट द एंड ऑफ द डे जीत एवरीबडी इट्स डेमोक्रेसी एवरीबडी हॅज अ रायट टू गो एनीवेअर. 100% हांव तेकाच सांगता कोणी खंयूय कंटेस्ट करूं शकता आनी आमी कोणाकूय कंटेस्ट करपाक उबे दवरूं शकतात आनी आमी सपोर्टूय करूं शकता. सो वी आर रेडी. सो पूण मांद्रे कितें खजान आसा. मांद्रे आतां कित्याक कोस्टल बेल्ट आसल्या कारणान थंयसर तेका कितें जालां कलंगूट काबार जाला. आतां ते मांद्रे दिसता तेका ते काबार करूंक सोदता आनी कांय ना. तूं हांसता तूं भितरल्यान भिरांतूय आसा. भिरा हांवें सांगलां तशें तेणी फक्त ट्राय मारून पळोवपाची म्हणून. अजुनूय तेंच म्हणटा तूं यो बाबा तूं आपूण रेडी आसा. आमी येतात आमी येवपाक रेडी आहा. तो थिंगा येता जाल्यार तूं कलंगूट येतलो पयर ओ शिवोल येतलो. सुरवात तरी करुया आतां सुरवात मरे. ना पूण तो मांद्रे म्हण दिसती पडटा. तूं कलंगूट दिसतलो ओ शिवोले दिसतलो. पळय हांवें तुका सांगलां बरें शिवोलचे लोक कितलेशेच एप्रोच जातात. तूं शिवोले हांव वचपाचें ना कोण तरी आसतले तुजे मनीस आसतले मनीस आमचे. ओके सो तूं तशें म्हणटा मायकला हें करता तूं आमच्या हितून हांव तुज्या हितून दाखयता. डन. ओके थँक्यू.